यमी सच बलिदान सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या त्या सवाकातीर आम्ही भेटयता आणि त्याच वेळार कायरा आणि कायनाडी कोस्ता जावो जल्म दिवस आचरण करताना बाळोक जेजूकर गामी स्थितात या इराद्या खातीर आमच्या काळ जमावण्याच्या इराद्या खातीर आम्ही मागया. बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोबे असो. मोगाच्या न्हू आमच्या फिरगस फेस्ताक तयार आय जावन कोंप्रिसो आयतार आचरण करूंक आज आम्ही संगता जमल्या. कुंभ म्हळ्यार भाव बांदावपण म्हण अर्थ. एक फिरगस देवाचे कुटुंब, देव आमचो बाप आणि आम्ही ताची भुरगीं, देखून आम्ही सुमेस्त एकामेका भाव आणि भयणी. ह्या अर्थात कुंभरीच्या आयताराक फिरगस कुटुंबाच्या एकतारासो आयतारी म्हणतात. ह्या संदर्भी सगळे फिरगस एक कुंभरी बरी भाव बांदावपणाच्या स्पिरितान विधी भोंवती जमून देवाक अर्घां बलिदान भेटयता आणि यवकरिस्ताक परगट मान करता. यवकरिस्त एक समुदाय बांधून हाडटा आणि जिवाळ करता. आज आम्ही ह्याच देव मंदिरांत यवकरिस्ताचे अर्घां बलिदान संभ्रमतना फिरगस कुटुंबान ते जियो आणि समुदायाद्वारे वाडो आणि फिरगस जिवाळ करूंक देवाचो आदार मागया. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आणि भयण्यानो, हा भागी कितले भावां भयणी भाशेन एक वोटान जियोवचे हें फकत गीत गावन आमी संपयना, बदलाक ही आमची दिसपोटी जी न्ही म्हूण दाखोवन दिवं. आज आमी हांगासर कितें आचरण करता त्या विशयां प्रस्तावणार आयकलें. देवान आमकां एका मोनाचे आनी एका काळजाचे जावन एक फिरकत कुटुंब जावन बांदून हाडूंक फावो केला. ताका अर्घां दिवया. तेणें गेल्ल्या कडेन देरेबैल फिरगत म्हणल्यार तक्षण सांगतात बरी फिरगज, फिरगज कुटुंब, एक कोटाचे फिरगज कुटुंब म्हणून लोकां मदें ती बरी अभिप्राय आसा. ती परगड करचे न्ही, तुमी जिनी जियोवन आसात ते सत म्हूण आज उक्त्यान आमी यवकरिस्ताचो पुरुषांक दाखोवन दिता. असलें बरेंपण केल्ल्या सुरेस्परा देवाक, आमच्या साहेब सालोदराक अर्घां दिवया, ताचो उपकार भोवडुया आनी संतोशान यमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी मुखार सरया. थंय हांगासर आमी सुकोवन पडल्या, आमचें थंय उणेंपण आसा, आमी पातकी. देखून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी तयार करया. ही एक घडीभर आमची अस्कत काय वळखून घेवया. सगळें आमी सांगता मागया. हांव पातकी चड पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुणी हांव उसारून सांगता. मनान जिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसून भगेवो सदांच हांव कुवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. Oh.
आमच्या फिरकस कुटुंबा खातीर आणि आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर एक घडी भर मागया. ही मागणी आम्ही देवा बापाक आता भेटून दिवया. सर पदवेदार आणि सासनाच्या देवा, आमचो भवार्थ भरवोसो आणि मोग सडय आणि तुवें बसयलाय ते जोडूंक आमकां फावो जावच्याक. तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हे आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणां जियेता आनी राजवाड चलयता. सासनाच्या सासना जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सरस्परो अशें म्हणटा, जाका बापासो तूं उल्लासान बॉब मारा, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासत ताळे उबारा, परगट करा स्तुती करा बॉब मारा. सरस्परान आपल्या परजेची इज्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडोवण केल्या. पळया उत्तरांतल्या देशांतली हांव तांकां परतून हारतलो. पृथ्वीच्या पयशिल्ल्या शिमांतान हांव तांकां एकठांय करतलो. तांचे मदें कुर्डी आनी तोंडी गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो. दुखां घालून तीं भायर सरतलीं. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हारतलो. तीं आदलोन पोडानांत तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी व्हरतलो. कित्याक इज्रायलान हांव तांकां बापोय आनी एफ्रेम म्हजो मालगडो पूत. देवाचे उतारें सर्वे स्फोरणं चे कातिर्वी
दुर्वेस पौरा पोर्त्यान सियो ना खडली तेदना आमका ते सो पांचे दिसले तेदना आमच्या तोंडा केलतालो हासो आणि आमच्या ओंटानी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता. तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा. आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच अत्म्या थंय पवीत स्नान घेतलां आनी एकच अत्मो आमकां समेस्तांक पिवन सो दिला. कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय बगार जायते सांदे. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हरेकलोय तिचो सांदो. पवीत सभेंत देवान नेमल्यात ते हे पयले धर्मदूत, दुसरें प्रवादी, तिसरें शिकोणदार हांचे फाटल्यान असर्यां करतले, पिडा गूण करतले, पेल्याची सेवा करतले, आडळतेदार आनी विविध भासांनी उलयतले. देवाचें उतर हें. Alleluia, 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 Alleluia,
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुवां परमाने जेजु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया तुम्ही मुझे तो एक वटान रवा तेतना हाँ तुमचे तो एक वटान रवतलो जसो एक फांटो वाली तई एक जाऊँ रवल्या करीत फळ देऊ सकाना तसेच मुझे तो एक जाऊँ रवल्या करीत तुम्ही फळ देऊ सकाना वही हाँ दाखवाल तुम्ही फांटे जो कोण मुझे तई रवता आणि जाचे तई हाँ रवता तो यथेष्ट फळ दिता कित्याक मुझे विणे तुम्ही कांयच करूं सकाना मुझे ते रावा नतलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोन वेतलो तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालन लासतात तुम्ही मुझे ते रावशा जाल्यार आनी मुझी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुम्ही मागियेत तुमकां ते मेळटले तुम्ही यथेष्ट फळ दिवन मुझे शिस्पण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता देवाचे उतार हे जेजू ख्रिस्त तें मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो जेवण आमच्या जिणेंत एक प्रमुख स्थान घेता क्रिस्तांव समर्थेंत आनी क्रिस्तांव संस्कृतेंत जेवण एक संबंध वाडोवचे एक हातेर म्हळ्यार सूख जावची ना हांगा आसले तुमी मालगडी प्रत्येक जावन आदल्या काळार सेरीक सोदूंक येताना सेरीक सर जर घट जाली कितें करताली म्हणलो उडास काडा सेरीक घट जाली जाल्यार जेवण करताली थोड्या फुडें सेरीक घट जाता कोण ना रांदून दवरताली पूण ती जेवीनासतना गेली देखून ती बेजारायेन जेवताली पूण सेरीक घट जाली जाल्यार ताचे उपरांत पुरण उमण्याची जेवणां सुरू जातालीं परतेंपण सोतेंपण व्हंकलेक सांबाळ न्हवऱ्याक सांबाळ आनी पुराय येणी येयाचो सांबाळ तो पुरो उडास काडा हो सगळो सुरू जातलो कित्याक म्हळ्यार आमच्या घरा जेवण ना देखून तुमकां जेवण केलां म्हण अर्थ न्ही बदलाक ह्या जेवणा वरवीं आमचो संबंद आरंभ जाला आसतना तुमी आनी आमी आमी आनी तुमी एक म्हणलें तें जेवण दाखोवन दितालें जुदेव समाजेंत ती जेवणाक प्रमुख स्थान आसलें निर्गमन ग्रंथान आमी वाचता पासकाचें जेवण करता आसतना एका कुटुंबाच्या मनोभावान तें जेवण करी जे म्हण थंयसर इशारो दिल्लो आनी आमचो सुमी जेजू क्रिस्त ही ताच्या पुरगड जिनियेच्या लांबायेक थंय आनी हांगा तांगेर आनी हांगेर वचोन ताणें जेवण केल्लें आसा आनी जेवण केल्ल्या वरवीं संबंध रोसलोय आसा आनी त्या मरीपात सगळ्यांक जिनी परिवर्तन करन बापा थंय फाटीं पावोवचें आपणाचें मिसांव म्हणलें ताणें स्पश्ट केल्लें जावं पुरो जाकेवाच्या घरा जावं पुरो मातेवाच्या घरा जावं पुरो मार्ता मोरयेच्या घरा तो जेवणा केल्लो आनी ह्या वरवीं संबंद ताणें घट केल्लो पूण ताच्या परगटिनेच्या निमाणें ताणें एक वर्तें जेवण आसा केलें आनी ह्या जेवणाक ताणें एक नवो अर्थ दिलो तेंत जुदेवाचें पस्का जेवण आनी जेजूचें युवक्रिस्ताचें जेवण हें जेवण युवक्रिस्ताचें जेवण एकवटाचें हातेर जावन ताणें दिलें देखून तो जेवणच्या जेवताना म्हणलो हें जेवण जुमचे संगता जेवणच्याक हांव बारीच आशेलो आनी यत्त जेवणांत आनी एक बारी अप्परबायाचें मागणें केलें आनी तें मागणें जावन आसा बापा ते सुमेस्त एक जावन दित आनी त्यात जेवणार उंडो आपणाचें कूड आनी वायन आपणाचें रगत जावन दिलें आनी हें संवसाराच्या अखेर पर्यंत करा म्हणून उलो दिवन तो सदांच आचरण करून घे उलो दिलो देखून येदोळ पर्यंत आसलें एक सादें जेवण तें आतां पस्काचें जेवण रूप घेता आनी जेजू मरीपात सोडवणेच्या उडासाचें जेवण जाता येवकरिस्ताचें जेवण जाता मीस येवकरिस्त म्हळ्यार जेजूच्या सोडवणेचें जेवण जेजूच्या कश्टां मरणां आनी जिवनपणाच्या उडासाचें हें जेवण आनी हें जेवण जेजू सरकार सोडून गेल्ल्या
सुरविल्या क्रिस्तांवांक एका मोनाची आणि एका काळजाची करूंक साध्य जायचें करता. त्या दिसा तावन आज पर्यंत पळया मीस मिसाचें बलिदान येवकारिस्ताचें आचरण खंयसर आचरण करतात गे थंयसर सगळां एका काळजाची एका मोनाची जाल्यान तुमच्या ते फिर गजन पळया आज सगळी ही गरजो धोवी जाल्या. मस्तू कडे कोंपरीच्या आयतारा गेला अशें धोवें जाल्लें पयलीं हांगात पळय आमचें सगळी ही गरज धोवी जाल्या. कितें अर्थ? आमी सगळां एका मोनाची आनी एका काळजाची म्हणो आमच्या भितरल्या काळजान आसचें तें एकपण हांगासर भाऊच्या भायल्यान आमी दाखोवन दिलां. देखून येवकरीस आमच्या फिरगजेचें केंद्र जालां. तें पापा जुआ पाल दुसरो म्हणटालो पवित्र सभा येवकरीस्त आचरण करता आनी येवकरीस्त पवित्र सभा बांदता. पवित्र सभा येवकरीस्त आचरण करता, फिरगज येवकरीस्त आचरण करता आनी येवकरीस्त फिरगजांतल्या कुटुंबाक एक जावन बांदता. येवकरीस्ताच्या संभ्रमा वेळार उपाय करचे आमी दोन वस्तू पळया, एक उंडो गोवांचो उंडो आनी वायन दाकांचो वायन. एक उंडो करीचे जाल्यार कितल्यो गोवांचे कण जाय, इतले गोवांचे कण सांगाता वांटून एक उंडो जाता. एक तेंबो वायन तयार जायचे जाल्यार कितल्यो दाको मुड्डीचे, इतल्योश्यो दाको मुड्डून तो दाकांचो वायन जाता. आनी तो उंडो आनी तो वायन संस्कारलेली क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावन सेवताना आमकां देवा तें, आमकां जेजू क्रिस्ता तें आनी उपरांत एकामेका तें एक करता. हे हांवें सांगचें न्ही, सांत पॉल कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 10 वाक्या 16-17 आमकां अशें म्हणटा, आमी देवाक अर्घान दिवन सेवता ती संस्कारलेली काळच आमकां क्रिस्ताच्या रक्तांत आनी मुर्तांव तो उंडो क्रिस्ताच्या मांसांत आमकां वांटेली करता. एक मेट आमी मुखार वसया. आमी जायती जाणा तरी सेवचो उंडो मात्र एकत, आमी जायती जाणा जाल्यार सेवची काळच एकत, म्हळ्यार येवकरीस्त आमकां देवातय आनी एकामेकातय एक करता. देवातय कशें एक करता? आत्तां आमी वानेलाचें वासप आयकलें, वाल आनी फांटो. आमी वाल पळयल्या, फांटो पळयला. फांट्याक ताचें अस्तित्व ना. केदोळ पर्यंत वाल आसा, तोवळ मात्र फांट्याक अस्तित्व. फांट्यार जावचीं फुलां, फांट्यार जावचीं फळां, फांट्यार जावचे खोले, ताका जिवत आवसो वाली थंय. वाल सुकली, फांटोय सुकलो. वाल जीव आसा, फांट्याक जीव वाळटा. जेजू ती वाल, हांव आनी तूं तो फांटो. ह्या फांट्या थंय फुलां आसात, ह्या फांट्या थंय फळां आसात, ह्या फांट्या थंय सोबाय आसा, त्या वाली वरवीं. देखून हांव आनी तूं ही फिरगज कितें जाल्या? त्या वाली वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या येवकरीस्ताच्या जेजू वरवीं. देखून सांत आनी सांतिन्यो, तुमी सकळ सांता सांतिन्यो उडास काडा, तांच्या जिनयेंत प्रमुख केंद्र आशिल्लो येवकरीस्त. मोलोकोय दिवपाक गेल्लो सांत दामियांव म्हणलो कोडकारांचो पात्रण, 800 वयर कोडकार आसले थंय. ताणें एक दीस म्हळें, त्या अल्तारी वयल्या येवकरीस्तांतल्या जेजू विणे हांव आज कोडकारां सांगाता कोडकार जातो ना. कोडकारां सांगाता कोडकार जावंक कोण तयार आसा? अल्तारी वयल्या जेजू वरवीं मात्र, येवकरीस्तांतले जेजू वरवीं मात हांव कोडकारां सांगाता आज हांव कोडकार जालां. तें बोळ ती सकत ताका मेळली त्या येवकरीस्तांतल्या जेजू वरवीं. सोम्या जेजू थंय आमी एक कोडता मात्र न्ही, येवकरीस आचरण करून सेवल्या वरवीं आमी एकामेका तें एक कोडोंक आसा, भाऊ बंदापणान जियोंक आसा. तत्तू सांपाल कोरिंथकरांक बरयल्या 3 पत्रांत अध्याय 10 वाक्या 17 आमकां म्हणटा, आमी सोमेस्त एकात उंड्यांत वांटयली. वयने एकात काल्सींत लोणींग आमी उंडो सेवचो मागीर येवन पुरुशा वेळार आमी सगळीं एकात काल उंड्यांत वांटयली. देखून याजक मिसा वेळार एक कोटाची 3 मागणी करता. चिद्दी येवन आयकल्यार येवकरीस्ताच्या मागण्या वेळार तुमी दिमी घालनासतना कॉन्सेक्रार करताना आ चिद्दी येवन आयकया. ह्या जाग 3 अरियका मिसा वेळार एक कोटाची 3 मागणी करता. पयलें जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र अत्म्याते एकठांय कर, पवित्र अत्म्याते एकठांय कर, पयलें मागणें. दुसरें तांकां जेजू सोवें एक कूड आनी एक अत्मो जायशें कर, जेजू सोवें एक अत्मो जायशें कर.
दुसरें मागणें आनी तिसरें संवसारांत सिंपळ तुज्या भुरग्यांक तुजे थंय एकठांय कर. कितें अर्थ? युक्रिस्त आमकां सगळ्यांक एकवटोवचें एक हातेर. देखून सांगली हांव वृत्त्यान सांगिल्लीं उतरां आमी उडा सगाडयां. पवित्र क्रिस्त प्रसादांत आमी जेजूची कूड सेवन आमी कितें सेवतां तें जाता. कोंगार सेवन आमी तो सेवता आनी तो जाता. आमी रांदोळी खाता आमी कोणी रांदोळी जायना. आमी मासली खाता आमी कोणी मासली जायना. आमी मांस खाता आनी कोणी मांस जायना. आमी येवकरिस्त सेवता आनी येवकरिस्त जाता. आमी जेजूक सेवता आनी आमी सगळीं जेजू जाता. वो एकवट बायलो न्ही भितरलो म्हणल्या खातीर आज आमच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें. आमी क्रिस्ताची कूड, हरी एकलो तिचो सांदो आनी जेजू क्रिस्त आमचो मोस्ताक. वो एकवट आमी कसो दाखोवचो? पयलो एकवट दाखोवचो मिसा वेळार. मीस एकवटाचे हातेर. एकवट म्हळ्यार सगळ्यांनी वेळार मिसाक येवचे. आयिल्ल्या सगळ्यांनी जागो आसा जर भितर बसचें. सगळ्यांनी सांगाता बसचें. सगळ्यांनी सांगाता गावचें. सगळ्यांनी सांगाता जाप दिवची. सगळ्यांनी मिसा वेळार न्हिदना आसतना दोळे सोडून बरें कर मीस मिसार भेटोवणी करची आपणाची. सगळ्यांनी कुंगार सेवचो आनी सगळ्यांनी मिसाचो आशिर्वाद काण घेवन ह्या जाकार धाडल्या उपरांत आमी मिसा थावन वेचे. हे एकवटाचो संकेत. तिकडे फिरगज कुटुंबांत कुंभार सेवली सगळां एक कुटुंब. सांत फ्रांसीस सालीस म्हणलो भाग्यवंत आमकां अशें म्हणटा. मळ भरतान धूव फुलाचेर पडटा, राती पडटा, सकाळी येवन मोवांचो मूस त्या फुलाचेर बसता. राती पडलो धूव सकाळी कितें जाता? फुलांत मोव जाता आनी मोस येता ते मोव चिंवता पाटी उबता. पूण कितें करता? आपुरब्याचो मोवांचो गुड तयार करता. मळ भारतांत पडलो धोव आपुरब्याचे मोवांचो एक गुड तयार करता. आनी तोच म्हणटा येवकारिस्तांतलो जेजू मोरयेन आमकां दिल्लो सोमी आमी ताका सेवता. पाटी येता आपुरब्याचे दोन गुड बांदता. एक गुड हांगा आनी एक गुड आमच्या घरा. एक गुड फिरगज कुटुंब आनी एक गुड आमचें कुटुंब. आमचें कुटुंब दादलो स्त्री आनी बायल आनी भुरगीं आनी घोव. फिरगज कुटुंबाचें केंद्र कोण? फिरगज कुटुंबाचें केंद्र कोण म्हण सावलत करीचें म्हणना. अल्तार खंय आसा पळया? ह्या इगर्जेन केंद्र जाग्यार आसा. ताबेनकल खंय आसा पळया? ह्या जाग फिरग इगर्जेन केंद्र जाग्यार आसा. कुरिस खंय आसा पळया? ह्या इगर्जेंत केंद्र जाग्यार आसा. तर फिरगज कुटुंबाचें केंद्र कोण? येवकारिस्तांतलो जेजू. मनीस न्ही, संघ संस्थे न्ही, कोणीय मनीस न्ही. खंयच्या फिरगजेंत मनीस केंद्र जाता थंयसर वाद विवाद वांटे फांटे जातात. खंयच्या फिरगजेंत आमच्या फिरगजेचो केंद्र जेजू म्हणटात सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणेना म्हणून सोमया तूं गोवळी आमी तुज्यो शेळयो म्हणून ताचे बोवारी गुडू बांदतात. फिरगज कुटुंब बांदतात. देखून सोमी आमचो गोवळी आमी ताच्यो शेळयो. हांगा पळया दुसरें खंयचेंय खासदाराचें आनी खंयचेंय कार्य आसलें जाल्यार आमी इतलीं जाणां अशें ड्रेस करना त्या नांव. आज हांगा मीस आसा, कोंब्रीचो आयतार आसा, येवकारिस्ताचो संभ्रम आसा म्हण सांग एका मनाची एका काळजाची पात्रेवा मेळोवंक येवं ना. आमी जेजूक मेळोवंक आयल्या. जेजू मेळोवंक येताना मुनियारी मेळटा खंडीत. देखून त्या अल्तारी कडेन आयल्या. जेजू आमच्या भिरगेचो केंद्र ताका मेळोवंक आयल्या. देखून सापोल आमकां म्हणटा आमी क्रिस्ताची मिस्ती कूड. आमकां आसा एक पोवी स्नान, आमकां आसा एक सोमी, आमकां आसा एक भावार्थ. आमी सगळीं एका मोनाची एका कलसींतले एका उंडो आमी सेवची. देखून एक कूड आमी हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें. कुडींत विविध विश्वे आसात. एका विश्व्याक दुखलें सगळ्या कुडी दुखता न्हय.
दोळ्याक दुखल्यार सगळी कूडत दुखता, कानाक दुखल्यार सगळ्या कुडीकत दुखता, जीबेक दुखल्यार सगळ्या कुडीकत दुखता, एका सांज्याक दुखल्यार सगळ्या फिरगजेकत दुखता. आमी एका मनाची एका काळजाची सोम्यान आमकां एक केला. ही गर्द्यान भितर बसून कुटुंब एक जावन जमल्या आमी, एक कुटुंब जावन बापा म्हणून बारीक सुलाभ. ते मीस जावन वती अंगणां घेताना ते खंतार जियोंक बारीक कश्ट. हांगा वयर रावण म्हाका भावानो भयण्यानो म्हण सांगोंक बारी सुलाभ, कित्याक बारी सुलाभ हांगा आसता. पूण हांगा ताणें भायर येताना भाव आनी भयणी दिसोंक जाय. थोड्या कडेन मीस जाल्ल्या उपरांत भाव आनी भयण म्हणली क्रिस्ताची कूड सेवली भायर वसून एकामेकाचें मास केल्लें आसा. म्हळ्यार युक्रिस्त आचरण कर्न युक्रिस्त जियोंक सुकोवन पडलें आसा. देखून सांपल वर्सांक ताणें म्हणलें कोरिंद घरां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 9, कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता, कित्याक क्रिस्त प्रसाद सेवलेली क्रिस्त जातात. खंय सांगलें आयकलें, कुडीर गाय जाले जाल्यार एक गाय गूण जाय जाल्यार कितें करीचें, सूर्ण गायचें. खंय वही गी वही म्हणटा थोडी. ओके, कुडीक खंय म्हणी गाय जालो जाल्यार तो गाय वेगळी गूण गाय जायचे जाल्यार सूर्ण गायचे खंय. पूण काळजाक आनी मोणाक गाय जालो जाल्यार कितले क्विंटल क्विंटल सूर्ण गेल्यार गाय गूण जावचे नात. तो गाय गूण करचे जाल्यार अल्तारी वयल्या सक्रमेनांतल्या जेजून मात्र. देखून आमी गायता पापसल्ली काळजां एक करतलो, पापसल्ली काळजां पापसल्ली मोणां एक करतलो आसा आमचो सुमी जेजू क्रिस्त. देखून आमकां फिरगज एक करता तो, आमी आमकां एक जावन बांदता तो. देखून एक नवार्दीक देवशास्त्री आसा कार्ल राहणार म्हणलो, ताणें म्हणलें हर एका क्रिस्तांवाची जिणी अल्तारी सरशिणी येवची आनी अल्तारी तान वाळची. अप्रुव्याचें न्ही, हर एका क्रिस्तांवाची जिणी अल्तारी सरशिणी येवची आयतारा आनी अल्तारी तान वाळची सगळ्या हप्त्याक. आनी वाळोवंक जाता सोमी तितू आमकां दिता तें बोळ ती सकत. सांत सिप्रियन म्हणलो भाग्यवंत आमकां अशें म्हणटा, वांटे फांटे घालच्या वा एक कोड मोडच्या मनशांचो सक्रिफीस देव स्विकार करिना. देव तांकां सांगता अल्तारी मुखार तान पयस वस आनी पयलीं तुज्या भावा कडेन भयणी कडेन राजी जा. आमी आचरण कसो येव करिस्त आमकां बांदता. आमकां इतलो बरी अपुरब्याचें फिरगज कुटां बांदून दवरलां. देवाक अर्घां दिवया, देवाचो उपकार भोवडुया, देवाक दिनू आसुया. हांगा ताणें आमी घरा येता. कुटुंब जर तर बरें जालें फिरगजी बोरीत. आमी सगळीं हांगासर आयल्या कुटुंबांत आवन, कुटुंब म्हळ्यार घोव बायल आनी भुरगीं तेगाचें मोगाचें बिडार. एक स्त्री म्हणटाली म्हजो दादलो घरा भितर येताना ताच्या आंगार सात शिंगांचो येता. म्हजो घोव घरा भितर येताना सात शिंगांचो येता. आमच्या घरा भितर ताणें एकत एक कोटी हांसलें पळोवंक ना, भायर बिंदास कितलें आसता तें आयकून घोव म्हणालो हांवें हांसचें कशें, घरा भितर एकताना म्हाका यम कोंडार गेल्या वरी जाता. हांवें हांसचें कशें, घरा भितर एकताना म्हाका यम कोंडार गेल्या वरी जाता. ती म्हणटा सात शिंगांचो, वो म्हणटा यम कोंड. वट्टारे गोवान आनी बायलेन रसला मात्र यम कोंडत. खंयचें घर सर्गाचो अनुभव दिता तें आनी एक टेंपल, आनी एक सोम्याचें मंदीर. पूण घोव बायल भुरगीं आमी मनशां सोडून घडटा. येवकारिस्तांतलो जेजू तेंत आमचें सूर्ण जावन आमच्या मोनांत काळजान आयिल्ल्या गाय तो गूण करता. सांतो मास मोर एक लायीक सांत, इंग्लंडाच्या राया हेनरी 8व्याचो प्रधानमंत्री. हर एक दीस भुरग्यां सांगाता मिसाक येतालो खंय, हर एक दीस कुटुंबादार मनीस. कोणेंगी ताका विचारलें खंय इतली राटावळ आसा, इतलें टेन्शन तुका आसा, तूं सदांय मिसाक कशें येताय, तुका कशें वचोंक जाता, तो म्हणालो खंय दिसा मदें म्हजी तकली अजार राटावळींनी खाता समस्या. हांवें सेवल्लो येवकारिस्त म्हाका बोळ दिता, म्हाका घटाय दिता. भवानी भयणी आज आमी येवकारिस्तांतल्या जेजू सेवतां, हर एक मिसा वेळार आमी सेवतां, तो आमचें कुटुंब एक सर्ग करूंक आमची फिरगज आनीकय भाग्यवंत करूंक
कुमोग जाऊ आज तो तुझे जो अमके संगता समकता तो अमके संगता आसाम दाखवण देऊंग अमके संगता चमकता हाँ आणि तो मात्र नी मुझी भाऊ बहीण आणि संगता आम्ही एवकरितल्या जेजू संगता समकता हे अपूर्वयाचे फिरगत कुटुंब बांधून हाडल्या खातीर त्या सोम्याक आम्ही अर्घां देव्या संतोषान भक्तीपणान भाववार्थान अरी एक दीस सेव्या फिरगजेक वसया फिरगजेन सेवा देव्या कुटुंब आमच्या भाग्यवान करया तो तुसुमी जेजू आमकां बेसावन दिवन दी म्हणून आम्ही मागया एवकरिसाच्या भवारी एकठांय जाली आम्ही एक फिरगज कुटुंब आमचो एकच भावार्थ वरत्या संतोषान आणि भक्तीपणान उत्साहान मागया सत म्हणता देवा सर पुजारा बापा सर्गानी प्रितुमीच्या पवित्रत्म्यारी गर्भी संभावलो ओंकार मरियेतान जल्मलो कोण फुलतकाल ताणें कस सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका आणीक येपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सरकार सडलो सरपतीदारा देव बापाच्या उजव्या बसला तेंता जिव्यांनी मेल्ल्यांची जडती करूंक येतलो सत म्हणटा पवित्रात्म्या कातोलीक पोई सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोक्सांनी कुडीचे जिवानपण सासणाचे जिवीत आमे जेजू क्रिस्त आमचो सोमी धनी आणि देव तो आमचो गोवळी आम्ही ताच्यो शेळयो एक हिंड एक गोवळी ताचे सांगता सांग जमुल्ली आम्ही आमची मागणी आमची तसावा आता आम्ही भेटून दिव्या आमच्या पापसाहेबान बिस्पानी याजकांनी आणि धर्मिकांनी युकारिस्तांतल्या जेजूतई प्रेरित जाऊन आपल्या लोकांक दयाळयेन आणि मवळयेन सांगत देऊन उर्बेस विरगस कुटांब बांधून हाडूंक तांकां तुझ्या कृपेन बर म्हूण मागता तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या राज्याच्या गावच्या आणि फिरगजीच्या सर मुखेल्यांनी आपली जबाबदारी समजून लोकांच्या मोगान आणि भाऊबांधवपणाच्या स्पिरितान निस्वार्थपणी वावरूंक दैवीक प्रेरण दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिरगज याजकांचेर धार्मिकांचेर आणि सर फिरस्कारांचेर तुजें बेसांवां वोत एवकरिस्त जावन केंद्रीकृत जाल्लें आनी मोवाळ्यान भरलेलें फिरगज कुटांब बांदून हाडूंक तुजी मजत आमकां पाटें म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ आत्मीक जिवीत दिवच्या तुज्या उतरा प्रकार माया मोगाचें भाव बांदवपणाचें आनी एकवटाचें क्रिस्ती कुटांब बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय रोजार मायेक समर्पिल्ल्या ह्या वर्सा दिसपट तो रोजारीचो तेर्स म्हणून कुटुंबाच्या सद्यांनी संगाता येवंक आनी मरये मरीपात जेजू लागी सोरूंक पेसाडीचे आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय युकारिस्त आमच्या फिरगज कुटुंबाचो केंद्र आज आमी युकारिस्ताक करचो परगट मान आमकां क्रिस्तावांक आमचो बवार्थ उक्त्यान पासारचो अवकाश आनी अक्रिस्तांव भोंवडांक तुज्या निसा देवाक वळखुंच्याक प्रेरण जावं म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक एक घडी बरो आमच्यो तूं खासगी गरजो उडासा घडयां आमचे लागीं कोणें मागोवंक विसारलां तांचो उडास काडयां भोव मोगाळ बापा येवकरी सामकें वर्तें देणें जावन दिवन त्या मरी पद आमची क्रिस्ती जिणी फळाबरीत जिवाळ दवरूंक तुवें बेसांव दिल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासता येवकरी सभवारी बांदून हाडलें अपुर्ब्याचें फिरगज कुटुंब आमकां दिल्ले खातीरय तुका आमी दिनवासता तुज्या पुता जेजूकू सेवन आमची जिणी आनीकय चड भाग्यवंत करूंक आनीकय चड देखी बरी करूंक आनी एक दीस सर्गाक पावोंक आमकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावें
म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात आसलें जावं म्हणून मागात. महिमेवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता, त्या देण्यांचेर तुजी दिश्ट घाल, असे आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावो, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वे स्पोर आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस पळा पवित्र बापा, सर्व पदवेदर आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळे आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिनवा सोम पावो. ओ कैदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो, पाकी मनशाची दया करून तने अहंकारी मरिये ताणसन घेतलो. कुर्साचे मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली, आणि मरणांतलो पुणा जीवन जावन सासनाचे जिवीत आमकां दिले. देखून आतां देव दता बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती, तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खडसो तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रसना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे थाण जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उब जाता. उदें दिन थाण आसताम ते पोडयान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काश्या परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन दिनी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरंता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हटलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेचपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेया आनी आंतें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासनी कराराचें रगत पदकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करा.
बवर तसो गट पगटुया आमचे सोडवणे बसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताज्या अणंबरीत पुणा जीवनपणासो आणि सरकार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता हांव आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आम्ही उपकारी काळजाण हे जिवीत आनी पवित पंडिता तें बलिदान तुका समर्पित हांव जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुज्या इश्टाका जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र अत्म्यान भर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक अत्मो आमी जावंक निर्मे तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंतांक वारमुरयेच्या तिसोपती भगवंत झुजेच्या तुज्या भगवंत दमदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा हे बलिये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवी सभेच्या समेस्त गवळी आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसरी तुज्या पवित्र सभेक बाबाटांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर तुजे हुजे तुवें एकठांय केल्ल्या त्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकोन घे कुंडोळ्या बाबा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मई पासान तुज्या राजान तुगे थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन सस्नाक दोशी जातले म्हण आमकां बरो असो आसा क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर पोदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंदारा जेजूची आज्ञा मनान धरया आनी ताणेन शिकलेले मागणें म्हणून ताका सेवच्याक आमी आयतें जावया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका सर्वेस पडा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजो क्रिस्ताचे येणे बरवशाण अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार कापुळतेन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक पोटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुमियाचे शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं
भाव बंदावपणाचो आयतार संभ्रमताना एकामेका आम्ही भाव आणि बहिणी म्हणून दाखवून देऊ, एकामेकाची मुखामळा पळोव्या, संतोषान आम्ही शांती उठवून देऊया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी. या शेळीच्या जेवणा हाजीर आसची आम्ही सर्वां सुभागे. तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतराणेंच म्हाका भलायके मेळटले. Thank you.
जेजुस्वामी आमचो सोडवणदार आमच्या काळजांत पिडार करनासा एक घडीभर संतोषान ताका अर्घां दिवया. प्रार्थुया जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुणा जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणे रुपार आमी संभ्रम म्हणून घेतलां तें ह्या जिवितांत सतान आनी सरकार संपूर्णयन आमकां मेळ्ळ अशें कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं Amen.
घालतरेर आमचे खातीर आपले पवित्र दर्शन दिवन आसच्या सक्रमेंतल्या जेजूक आमी पळोवया. आमचो देव, आमचो सोमी, आमचो धनी हे आल्तारेर आमचे खातीर आसा. इदळसो आमच्या काळजांत येवन तो बिडार करून आसा आनी परत ताचें आराधन करचे खातीर आमकां ह्या उंड्यार रिपार लिपोवन आमचे खातीर आमकां तो पळोवन आसा. ताचे सांगाताय पुरशां वरसून कोणच्या पयलें थोड वेळ ताका आमी आराधन करया, ताची आमी स्तुती करया. तुमची जाप आमी तुका आराधन करता, आमी तुका आराधन करता. पवित्र युक्रिस्तांतल्या जेजू आमच्या सोम्या, पवित्र युक्रिस्तांतल्या जेजू आमच्या देवा, या पवित्र युक्रिस्तांतल्या जेजू आमच्या सोम्या, या पवित्र युक्रिस्तांतल्या जेजू आमच्या धनिया, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू देवाच्या पुता, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या सुडवंदरा, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या मोगाळ इश्टा, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या बोऱ्या गोवळ्या, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमची वाट आमकां सत आनी जिवीत, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमचो सदांच मोग करतल्या, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमकां सदांच तुज्या खानान पोसच्या, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू सदांच आमचे संगतार रावच्या, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू कोणें सांगल्यार आमकां सांडिनासतना आमचो मोग करच्या, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू का आवय आपल्या भुरग्यां विस्तरत तरी आमकां केदींत विस्तरणा म्हणलेल्या, या पूवी त्या उपकरिस्तांतल्या जेजू आमचे संगात सदांत सोमच्या. ये जेजू क्रिस्तां आमी तुका आराधन करता म्हणलें गीत आमी गाविया. ये जेजू क्रिस्तां तुम सर्गेच्या आतां पुरशां वरच्या पयलें येदोळ ताचें आमी आराधन केलें. एक दोन तीन मिनटां ताका अर्घांय आमी दिवया, कित्याक सोमयान केल्लीं विचित्रां आमच्या जिणयेंतलीं इतलीं आनी तितलीं न्ही, ही आमची फिरगत बांदून हाडू मतांनी ओतलेलीं आशिर्वादां इतलीं आनी तितलीं न्ही. ह्या फिरगतीचीं इतलीं कुटुंबां आमचीं, कुटुंबांत दादलो स्त्री भुरगीं, हांगासर आयिल्ले याजक, हांगासरचे याजक, हांगासरचे धर्मी भयणी संघ संस्थे, आमची योजना इस्कॉलां सगळें सोम्यान आशिर्वादांनी भरलां. तें उडास काण ताका आमी अर्घां दिवया. तुमची जाप अर्घां तुका सोम्या जेजू, ही आमकां फिरगज तुवें दिल्ल्या खातीर, ह्या फिरगजें जिवचे भाग आमकां फोव केल्ल्या खातीर, ह्या फिरगजेतान आमकां आत्मीक बरेंपण तुवें दिल्ल्या खातीर, ह्या फिरगजेन आमकां एका मनाचें आनी एका काळजाचें जावन जिवंक फावो केल्ल्या खातीर, ह्या फिरगजेन आमकां सदांच भावार्थाच्यो साक्षी जावन जिवंक तुवें आपोवणें दिल्ल्या खातीर, ह्या फिरगजेन दोळ सेवा दिल्ली आनी आतां सेवा दिवन आसच्या सर्व याजक बापां खातीर, ह्या फिरगजेन सेवा दिल्ल्या सर धार्मी भयण्यां खातीर, ह्या फिरगजेन सेवा दिल्ल्यान जिवन आसच्या फिरगज गुवळीक परिशदे खातीर,
त्या फिरगवजे सेवा दिवन आसा त्या सर संघ आनी संस्थां खातीर ह्या फिरगवजेंतल्या इस्कॉला खातीर ह्या फिरगवजेंतल्या वाड्यां खातीर ह्या वाड्यांतल्या हर एका कुटुंबा खातीर कुटुंबांतल्या दादल्या खातीर कुटुंबांतले स्त्रिये खातीर कुटुंबांतल्या भुरग्यां खातीर कुटुंबांतल्या युवा जाणां खातीर कुटुंबांतल्या मालगड्यां खातीर कुटुंबांतान पोरकान वाव करतल्यां खातीर आमी पुरुशां आराम करयेत. ह्या वेळार आमी गीत गावया सर उपकार उडास काण अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका अर्गां तुका आवतावानी Thank you.
देवा विचित्र सक्रामेंदा काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडुणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.